काही लोक या पद्धतीत आम्ही पळयता की आपलो पॉलिटिकल हेतू साध्य करपा खातीर या लोकांच्या मदीं डिवायड करपाचो प्रयत्न सातत्यात करता। ते डिवायड न करता गोंय आनी गोंयकारां खातीर सगळ्यांनी एकचारान फुडें वयचें। काही लोक थंय आपलो पॉलिटिकल हेतू साध्य करपाक लागून लोकांच्या मदीं डिवायड करपाचो प्रयत्न करता। गांधी जयंती निमतान ओल्ड गोवा हांगासर उलयतना मुखेलमंत्र्यांनी म्हळें, गोंयांत लोक एकवटान रावता, जंय गोंय सदांच सर्वधर्म संभावते कडेन आसा म्हूण मुखेलमंत्री म्हणटात। गोंय आनी गोंयकारां खातीर आमी एकचारान फुडें वचचें, गोंयचो विकास आनी गोंयच्या उदरगती खातीर सगळ्यांचो साथ लाभचो असो संदेश ह्या वेळार उलयतना मुखेलमंत्र्यांनी दिलो। की विकसित गोंय करपा खातीर आमी सगळ्या जाणांनी एकत्र येवचें। महात्मा गांधीजीचें स्वप्न स्वच्छ गोंय, सुंदर गोंय, स्वयंपूर्ण गोंय हे करपा खातीर तुमचो सगळ्यांचो हातभार आमकां लागतलो हेच हांव तुमच्या कडेन मागता। आनी परत एकदां हांव समेस्त देशवासियांक आयची गांधी जयंती, आयची शास्त्री जयंती हाज्यो शुभेच्छा दिता आसतना हांव एक मुद्दामून आमी जशें म्हणटा की गोंय हे युनिफॉर्म सिवील कोड फॉलो करपी राज्य आसा आनी गांधी जयंती हे ताजें प्रतीक आसा गोंयांत तर। कारण हांगासर तुमी जर पळयता आसत जाल्यार भगवद्गीतेत संदेश दिवपी हो पुरोहीत हांगासरय ताणें आपलें वाचन केलें। बायबलांतल्यान आपली सर्वधर्म समभावता ही मेसेज दिवपी आमचो ह्या ओल्ड गोवा परिसरांतल्या चर्चीचो फादर जे इन्चार्ज आसात तांच्यांनी जी मेसेज दिली आनी कुराणांतली मेसेज हे आमचे हांगासलें कुराण पठण करून तांच्यांनी बी दिली। होच तर म्हणजे हांगासलें एकतेचें प्रतीक गोंय जावन आसा आनी तेंच शांतिकाय सगळ्यांनी मेंटेन दवरपा खातीर सदोदीत कशाच पद्दतीचो म्हणजे डिफरन्सीस न दवरता गोंय हे सदोदीत म्हणजे सर्वधर्म समभावते कडेन आसा। बट काही लोक ह्या पद्दतीत आमी पळयता की आपलो पॉलिटिकल हेतू साध्य करपा खातीर ह्या लोकांच्या मदीं डिवायड करपाचो प्रयत्न सातत्यात करता। ते डिवायड न करता गोंय आनी गोंयकारां खातीर आमी सगळ्यांनी एकचारान फुडें वयचें। गोंयच्या विकासाक, गोंयच्या उदरगती खातीर तुमचो सगळ्यांचो साथ लाभचो एकच संदेश परत एकदां तुमकां दिता आनी म्हाजी 2 उतरां सोंपयता। देव बरें करूं।